ही असली खरी पवित्र सभा खंयची जावन आसा ती ऐका परतान ऐका. कोरिंथांत असलेले देवाचे पवित्र कोरिंथांत सभेक असलेले देवाचे पवित्र सभेक. देवाची पवित्र सभा म्हळ्यार कोण? म्हणजे जेसू सवे पवित्र जाल्ल्या. कोण? जेजू सवे संसारांत आसतना पवित्र जाल्या तर ती जावन आसा देवाची पवित्र सभा. मेल्ल्या उपरांत न्ही, संसारांत आसतनाच कोण जेजू सवे पवित्र जाल्यांत. देखून कोरिंथांत आशिल्लें देवाचे उतार पावलून दिल्लें तें आयकून आनी कोणें ताजे सांगत आसलें सोस्तेनिसान मादने तिमोथेन मागीर आनी आसा न्ही बार्नाबासान आनी जायत्यांनी दिल्लें उतार स्विकार करून जेजू सवे पवित्र जाल्ली मात्र पवित्र सभा. संवसारांत जायत्यो पवित्र सभा आसात. हांवें सांगलें तुमकां, कॅथलीक सभा, एंग्लिकन सभा, प्रोटेस्टंट सभा आनी खंयच्यो मुस्त सभा आसात. खंयची ना संवसारांत केल्ली मनशान केल्ली खंयचीच पवित्र सभा ह्या पवित्र अंतू पुस्तकांत ना नांवान. पण देवाची पवित्र सभा म्हणून आसा. तुमी खंयच्या सभेंतले? हांव म्हज्या देवाच्या पवित्र सभेंतलो. कित्याक? म्हाका कोणें पवित्र केला? हांव जेजू सवें पवित्र जाला. न्हय एक क्रिस्तांव जावन हांव पवित्र जाल्लो, न्हय एक कातोलीक जावन हांव पवित्र जाल्लो, न्हय एक याजक जावन हांव पवित्र जाल्लो, न्हय एक सेवक जावन हांव पवित्र जाल्लो, न्हय एक मनीस जावन हांव पवित्र जाल्लो. जेजून म्हाका धुलां नितळ केला, पवित्र केला. पवित्र आत्म्याद्वारे खरेंच आमी पवित्र जाल्या तर जेजू थंय आमी पवित्र सभा. आज तुका म्हाका आमकां आनी कोणीय पवित्र करिना भाव भयण. मनीस जाल्यार तुका आनी म्हाका कोणूच ह्या संवसारांत पवित्र करिना. कोण करता? केवळ जेजू. आनी कशें करता? जॉन 17:17 जेजूच आपल्या शिष्यां खातीर मागता बापा लागीं स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर म्हणून. ऐका, स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तरी आमी कशें पवित्र जाता? शिता वरवीं न्ही, स्वता वरवीं आमी पवित्र जाता. तुझे उतर सत. आनी उतार सत. आनी ते उतार कोण? जेजू. जावं पण आमी वाचचे उतार बुकांत आसा, आयकोवचे उतार आसा, पूण निजायक ते उतार कोण? सगळे उतार कोणा विशयांत? शब्दा विशयांत. तो शब्द कोण? रेव्हलेशन 19:13 उगड्या म्हणजे बुकांत वाचल्यार 19:13 देवाचो शब्द म्हणून ताका नांव दिला. कोणाक? ऐका, रक्तान शेणयलेलो एक दोकलो तो नेसिल्लो देवाचो शब्द ताचे नाव. देवाचो शब्द म्हण ताचें नांव. देखून तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र कर. देखून साहित्य पिठान सांगलां पवित्र जावन जेजूसाची येवचें न्हय, जेजूसाची आयिल्ल्या वरवीं हांवें आनी तुवें आमी पवित्र जावचें.